Welcome back to Ingua News. Chief Minister Dr. Pramod Sawant inaugurated the restored Sankli Fort, a 17th century monument built by Sawant Bhosle rulers. The restoration, undertaken by the Department of Archaeology, aims to preserve the fort's historical significance and cultural legacy for the future generations. The Chief Minister said heritage monuments are symbols of Goa's identity and their preservation is a collective responsibility. किल्लो रिनोवेट करपाची गेली 10 वर्सां म्हणजे एक्झॅक्टली रायट सिद्धीन सांगले की 12 निवडून आयल्या उपरांत किल्लो रिनोवेट जावपाक जाय हाची आमी सुरवात केली. सुरवातीक हांव दत्ताराम चिमूरकर आनंद अशे दोग-तीग जाण येवन पळय जाल्यार खंयची तरी सोसायटी आहा, PWDचें ऑफिस आहा, तेंच्यांनी सगळी पायपां आनी कोण किल्लो म्हणचो ना, भायरसुनूय म्हणचो ना आनी भितरल्यानूय म्हणचो ना. ओके, म्हटल्या उपरांत कालांतरान हें सुरू जालें. आतां सायडीकची शॉपां काडपाक जाय, भितरली ऑफिसां शिफ्ट करपाक जाय. इट टेक्स 10 म्हणजे 5 वर्सां पयलीं तितूनच गेली आसा तांकां पयलीं खाली करपा खातीर, आनी जेणे करून भितरल्या PWDचें ऑफिस, सोसायटी हे सगळें खाली केलें. ताज्या उपरांतची 5 वर्सां सायडीची सगळीं शॉपां, मागीर आमचे चेअरपर्सन आनी कावन्सिलर सगळ्यांनी इनिशिएटिव्ह घेवन हांव अशें म्हणना एनकरेज पडटा तेंच्यांनी शॉपां केल्ली, तेंचोय बिझनेस आशिल्लो, बट तांकांय सगळे कडेन दुसरे कडेन शिफ्ट करप. त्या निमित्तान तांच्यांनी आयकलें आनी फुडल्या 5 वर्सांक ते सगळे सायडीक शिफ्ट जाले आनी ताज्या उपरांत एक्झॅक्टली आमी किल्ल्याचें काम सुरवात केलें. अजूनय बी काम कंप्लीट जावंक ना. आज खूब बरी वास्तू जाल्या. हांव म्हज्या डायरेक्टर ऑफ आर्किओलॉजी डिपार्टमेंट, कन्सल्टंट आनी कॉन्ट्रॅक्टर्स हांच्या खातीर नेटान तुमी सगळ्या जाणांनी ताळयो वाजोवच्यो. खरोखरच ही वास्तू परत एकदा रिस्टोर करपाचें काम आमी केलां. फक्त भिंती उब्यो आशिल्ल्यो म्हटल्यार जाता, त्या भिंतींक परत एकदा आसा तसो बरें स्वरूप दिवपाचें काम आमी केलां. ह्या किल्ल्याचो जर म्हणजे हांव म्हाका भाग्यवान समजता इतक्याच खातीर, कारण ह्या किल्लो बांदलेलो कोणी तर 1701 म्हणजे 17व्या शतकात खेम सावंत भोसले हांच्यांनी हो किल्लो बांदलेलो. आनी हांव भाग्यवान इतक्याकूच समजता, म्हजेय सरनेम खंय तरी सावंत आसा, सो दॅट डेफिनेटली आय एम नॉट अ रिलेटिव्ह ऑफ इट दॅट, बट खेम सावंत भोसले जे आतांचे राजा आसात तांकां हांव पर्सनली सावंतवाडीत मेळ्ळां, तांच्या राजवाड्याचेर मेळ्ळां. म्हणजे आफ्टर द 3 जनरेशन तांकां तें नांव आतां मेळ्ळां, म्हणजे म्हणटा तशें 3 काय 4 जनरेशनां तेंची जावन गेली, पण आतां परत एकदा खेम सावंत भोसले आसात, ताका हांव प्रत्यक्ष मेळ्ळां. तांच्या राजवाड्याचेरूय वचून येयलां. सावंतवाडी तेंचो राजवाडोय आसा. ओके, आनी योगायोगात की हांव अशें म्हणटा की हांव आमदार जालो, सभापती जालो, मुख्यमंत्री जालो आनी म्हजेच हस्ते परत एकदा हो किल्लो पुनर्निर्माण जावपाचो आशिल्लो, तो लोकार्पण जावपाचो आशिल्लो. हें भाग्य साखळेकारांच्या लोकांच्या वतीन म्हाका मेळ्ळें, हें म्हजें भाग्य आसा. आनी खरोखरूच म्हणजे आज परत एकदा आमी हे पुराय रिस्टोर करता आसतना म्हाका खूब बरें दिसता. पण हांव एक साखळेकारांक सांगपाक सोदतां, आमी एकदा परत रिस्टोर केला तो फुडल्या 100 वर्सां खातीर. आमी फक्त 10 वर्सां खातीर, 15 वर्सां खातीर करूंक ना. हो मेंटेन दवरपाचें काम डिपार्टमेंटाचें तशें आमचें आसा. कारण आमी जर तो मेंटेन केलो जाल्यारूच तो मेंटेन उरतलो, ना जाल्यार तो मेंटेन उरचो ना. आनी ह्या किल्ल्याक परत एकदा म्हणजे ऐतिहासीक वास्तूचें स्वरूप येवपाक जाय म्हणून आमी नॅशनल स्कूल ऑफ ड्रामा आनी इंदिरा गांधी नॅशनल ओपन सेंटर हाची 2 सेंटरां ह्या किल्ल्यान सुरवात करता. इंदिरा गांधी नॅशनल सेंटर विच आर्ट अँड कल्चर सेंटर, ज्यांचे ऑफिस सध्या आमच्या रवींद्र भवनांतल्यान चलता. आमी इंदिरा गांधी ओपन सेंटर कित्याक तर हांगासरली कला जोपासून उरपाक जाय, हांगासरलो इतिहास लोकांक कळपाक जाय म्हणून हें सेंटर काम करता. ताजें एक ऑफिस हांगासर सुरू जातलें आनी दुसरें ऑफिस नॅशनल स्कूल ऑफ ड्रामा, जे केंद्र सरकाराचे डिपार्टमेंट आहा तांच्यांनी आमकां रिक्वेस्ट केल्या की आमचें ऑफिस हांगा तुमी सुरू करात, जेणे करून ह्या परिसरांतल्या भुरग्यांक जें नाटक म्हणजे कितें हें शिकपाकूय मेळटलें आनी दर वर्साक एक कोंकणी नाटक किंवा मराठी नाटक हें तयार करपाक मेळटलें. इतको व्हडलो स्कोप आसा. हांव पयरूच दिल्ली आशिल्लो तेन्ना डायरेक्टर ऑफ द नॅशनल स्कूल ऑफ ड्रामा येवन म्हजे कडेन उलोवन गेला. फुडल्या 1 म्हयन्याच्या भितर तांचें ऑफिस आमी हांगा सुरवात करता, जेणे करून पूर्ण सांखळी आनी परिसरांतल्या सगळ्या भुरग्यांक हें एक नाट्य सेंटर जातलें, हें एक कला सेंटर जातलें भुरग्यांच्या खातीर आनी जाणट्यांच्या खातीर. तशेंच त्याच पद्दतीन आमी म्हणटा तांच्या खातीर एखादो रिडींग रूम आनी बाकीचें आसा. इवनिंग हांगासर येवन पळोवपा खातीर, वाचपा खातीर हाचो इतिहास बाकीचें सगळें जातलें.
घडये आमी म्हणटा की हांवें तर हे सुरवात करता आसतना म्हटलेली ज्या व्यासपीठाचेर आमी आज उबो आसा हांगासर फ्लॅग लावपाचें प्रोविजन हांगाच करता, जेणे करून दर वर्सा म्युन्सिपाल्टीच्या चेअरपर्सनान म्हणजे आपलो 15 ऑगस्टाचो आणि 19 डिसेंबराचो आणि 26 जानेवारीचो झेंडो ह्याच फोर्टा वयल्यान लावचो, जेणे करून आमी म्हणटा तशें साखळेंतली सदोदीत तिरंगी झेंडो ह्या फोर्टाचेर फडकोवचो. म्हणजे ह्या उद्देशान कायम जेचे आमी सेलेब्रेशन जेन्ना आसतलें 26 जानेवारीचे हे हांगासर जावचे, जेणे करून ह्या किल्ल्या खातीर एक परत एकदा उर्जीत वेवस्था येतली. आणि ताजो जर तुमकां इतिहास सांगूंक वचत जाल्यार मुळात म्हणजे जेन्ना मराठा प्रोविन्स 70 आनी डिवचले 450 वर्सां पोर्तुगीजाचे पूर्ण गोंयाचेर राज्य नासले, तर ते 150 वर्सां हे पूर्ण गोंयचेर आसले. कारण पोर्तुगीज मुळात आमच्या साखळेत जर केन्ना आयले जाल्यार 1750च्या उपरांत. म्हणून ताज्या पयलीं मराठा प्रोविन्साचे राज्य असले. म्हणजे छत्रपती शिवाजी महाराजाच्या 1630च्या शतकाच्या उपरांत 1700 खेम सावंत भोसले ह्या पुराय प्रांतांचेर तांचे राज्य आशिल्ले. आणि तेन्ना आमी ताका म्हणटा की हय वाळवंटीत बोटी लागताल्यो, वाळवंटींतल्यान म्हणजे घाटा वयल्यान येवपी सगळो म्हणजे जितको भाजी आसतलो मसाले आसतले हांगासर हाडून दवरताले, हांगा स्टोर जाताले आणि हांगासल्यान वाळवंटींतल्यान ते पणजे वयताले किंवा पोर्टाक एमपीटीत वताले. म्हणजे तेन्ना वाळवंटी जी आशिल्ली इट इज फॉर द वॉटर ट्रान्सपोर्टेशन हांगासल्यान पणजे वचपा खातीर आशिल्ली. आणि हे प्रूव आसा, हाजो इतिहास आसा, हांव हे बेश्टें उलयना. आणि म्हणून तर हे सांगता आसतना आमकां आज योगायोगात म्हणजे साखळेचो आमदार मुख्यमंत्री जाल्ल्या कारणान आमच्या सगळ्यांचें भाग्य आसा. आमी जे म्हणटा की पुराय साखळे आमकां खूब वेवस्थीत रित्या लोकांक दाखोवपाकूय मेळ्ळी एक्झॅक्टली साखळे कितें आहा ती. हांव एकदां म्हणटा की हांव भाग्यवान आसा इतक्याच खातीर कारण वेगवेगळ्यो पुरातन गोश्टी म्हणजे बेतूल फोर्ट हो परत एकदा रिनोवेट करून लोकां कडेन पावपाचें काम हें म्हाकाच मेळ्ळें. छत्रपती शिवाजी महाराजांचें सप्तकोटेश्वराचें मंदिर पुनर्निर्माण बांदणी करपाचें काम हें म्हाज्याच कार्यकाळांत कंप्लीट जालें. शापोरा फोर्ट हो परत एकदा आमी बांदला, लोकार्पण करपाचो उरला, तेंय करपाचो योग हो म्हाकाच मेळ्ळो. मशालीचो आतां आमकां मातसो आसलो जाल्यार त्रास जातात. म्हणजे तेन्ना विचार करात लोक मशाल घेवन युद्ध लडटाले, पण आतां आमकां मातसो लागलो आमकां ठसको लागता, इतके नाजूक आमी जाल्ले आसा. म्हाजो सांगपाचो अर्थ इतकोच आसा. एनी हांव तितून वचना, पण आमी तितकेच स्ट्रॉंग जावप. गोंयांतलो पुराय म्हणजे आर्कोलॉजी डिपार्टमेंट आत्तां म्हाजे कडेन आसा आणि तातूंतल्यान वेगवेगळ्यो गजाली आर्कोलॉजी डिपार्टमेंटाच्यान करीत आसा. बऱ्याच साखळेकारांक खबर ना म्हणून सांगता, हरवळ्यांतलें मंदिर रिस्टोरेशन म्हणजे पुराय परत पुनर्बांदणी करपाचें काम हें म्हज्या कार्यकाळांत सुरवात जालें. राधाकृष्ण मंदिर सुशोभीकरण करपाचें काम हें म्हाज्या कार्यकाळांत कंप्लीट जालें. आमचे तेका म्हणजे फोर्ट कंप्लीट जालो. आमच्या साखळेतूच म्हणजे प्रभुपदा ह्याची पादुका हरवळ्याच्या जस्ट देवळाच्या तेवटेन आसा. फॉरेन टुरिस्ट प्रभुपदाच्यो पादुका पळोवप आमी रिनोवेट अजून कांयच करूंक ना, बट तांच्यांनीच त्यो खूब मेंटेन केल्या. 4 ते 8 दिसाच्या पयलीं म्हाका प्रभुपदाचे जे मेन साधू आसात ते स्वता येवन मेळ्ळे आणि तांच्यांनी ते खूब बरें रिस्टोर केल्या. हांवें कित्याक सांगता, प्रभुपदाच्यो पादुका पळोवपा खातीर आमचे साखळेकार आनी हांगातले लोक कोण वचना, बट फॉरेनांतले टुरिस्ट प्रभुपदाच्यो पादुकाचें दर्शन घेवपा खातीर हरवळ्यांतलो तो धाकटो ब्रिज क्रॉस केलो काय जस्ट तेवटेन आसात. आमच्या सूर्य मंदिर हे आमच्या कुडण्या गांवांत आसा. खूब पळोवपी जे लोक आसा ते पळोवपा खातीर ते थंयसर येता. जैन वस्ती ही आमच्या हांगासर आशिल्ली ती पळोवपा खातीर कुडण्यात गांवांत सूर्य मंदिराच्या तेकोन जैन वास्तूचे हे आसा ते पळोवपा खातीर हांगा येता. त्याच बरोबर हिंदू आनी मुस्लिमाचो एकचार सांगपा खातीर आमची सुल्लाची आशिल्ली आमची मशीद म्हणजे ताका आमी दर्गा सुल्लाचो आशिल्लो दर्गा हो हिंदू आनी मुस्लिमाचो एकचार आसा. आयजूय बी शिमग्यांक म्हणजे नाल जो आसा हो त्या दर्गाच्या दाराचेर दवरतात. मुस्लिम बांधव थंय उबे रावतात आणि खेळ जो आसा त्या दर्ग्याच्या फुडें खेळो वतात आणि मुस्लिम भाव जे आहा तो नाल देवाक आयजूय दिता आणि आयजूय परंपरा तितकीच मेंटेन आसा. हो आमच्या बद्दल म्हणजे पुराय साखळे आणि परिसराचो इतिहास आसा. बऱ्याच जाणांनी हो इतिहास हो खुबश्या जाणांक खबर ना. ओके, म्हणून हांवें सांगलें तोच एकचार मेंटेन दवरपा खातीर आमकां इतिहास खबर आसप ही खूब गरजेची आसता.